Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. निमित्तान म्हाका खूप बरें दिसलें की पूर्ण मतदारसंघातले सगळे शेतकरी दावेली ग्रामपंचायत क्षेत्रात आज निदान अवेअरनेस या निमित्तान जमले आणि खास त्यांचा सत्कार केला. कोणाचो कोरोना म्हणून उरलेले वाईट म्हणून घेवचे न्ही, कारण थोड्याच जणांचो केला. कदाचित थोड्या जणांची एक आमकां सदांच शेतकऱ्याक फुडें हाडून जर तेजें एप्रिसिएशन केलें, ताका कॉंग्रेच्युलेट केलो जाल्यार उरलेल्या शेतकऱ्यांक बरें दिसपाक जाय. हाज्या खातीर 10 शेतकऱ्यांचे सत्कार केला. उरलेल्या शेतकऱ्यांचो जो कोण प्रोग्रेसिव्ह फार्मर जाका आमी म्हणटा, तो सातत्यान वेगवेगळे शेतीचेर प्रयोग करीत आसता, अशा शेतकऱ्यांचो सातत्यान सत्कार करप गरजेचें आसा. आणि भारतीय जनता पार्टी हाज्याय फुडें अशा पद्दतीचे सत्कार हे सातत्यान करतले. आमी सगळे 8 वर्सां आमी एप्रिसिएट करपाक जाय. हाज्या पयलीं सॉयल टेस्टिंग जायनाशिल्लें. आमी आमची माती केन्ना तपासी नाशिल्ले. आज माती तपासपाची सोय जाल्या. तुम्ही रेडिओक जर सांगात जाल्यार ती माती आमी आमकां तपासतले. आमचें कॅल्शियम कमी जाला, आमचो हायड्रोजन वाडला, कोणाचो 50 वर्सां 100 वर्सां पिढ्यान पिढयो आमी जे युरिया वापरता आनी आमी ते वापरून शेताचो कार जो येवपाक तो गेलो, नश्ट जालो. आमी ऑर्गेनीक जे आसा आमी हांव पयर गुजरात वचून आयलो आनी गुजरातांत प्राकृतीक शेती करता. गुजरातांत प्राकृतीक शेती करता आसतना गायचें शेण आनी मूत तेच वापरून परतूय शेतान घालतात आनी ताका खूब मोठ्या प्रमाणात आमी आतां पळयता आमकां रोहिणी दिसना. रोहिणी दिसता, रोहीण त्या शेतात आसप किंवा त्या कुळागरांत जावप इट इज अ गूड सायन ऑफ दॅट गूड सॉयल. तिका विचारात जाता ज्याच्या शेतान किंवा ज्याच्या कुळागरांत रोहीण आसा जाल्यार इट इज अ गूड सायन, म्हणजे तुजी जमीन खूब बरी आसा. ज्याच्या शेतात गांडूळ भोंवता इट इज अ गूड सायन, म्हणजे थंयसर बरी सॉयल आसा. पण आमी सगळे निव्वळ करून दवरलेले आसा. ए टू झेड आमी म्हणटा मात कचरो नाका, आमी तोच कचरो काडून थंयसरूच तेजें फर्टिलायझर तयार जावपाक जाय. आमी येता त्या 20 तारखेच्या उपरांत प्राकृतीक शेती जे गुजरातचे गव्हर्नर हाजे पयलीं गुजरातांत आनी सगळ्याक हो खूब व्हडलो प्रयोग करता. आमी करता हो दुसरो अर्थ आसा. आमी 20 कोटी रुपया वर्साक भाजयेक सबसिडी कर्नाटकांत आनी महाराष्ट्रांत दिता. 20 कोटी दिसा आमी कमीत कमी जवळपास कमीत कमी म्हटल्यार 2 ते 4 कोटी रुपया दर दिसा दुधा खातीर आमी भायल्या लोकांक दिता. डेली दिता 4 कोटी रुपया डेली दुधा खातीर आमी दूध विकत हाडपाक भायल्या लोकांक दिता. आमी मागीर फुलां उरलीं, फळां उरलीं, भात उरलें, सगळें उरलें आमी ऑन एन एवरेज पर डे 10 कोटी रुपया सुद्दां म्हाका दिसता कमी जातले. पर डे जर आमी कॅल्क्युलेट करून जर ईच एंड एवरीथींग काडी जाल्यार हे पयशे सगळे गोंया भायर वयता. पण आमी जर शेतकरी म्हणून स्वता विचार केलो, निदान हांव म्हाज्या पासून सुरवात करतलो. म्हाका जाय ती भाजी, म्हाका जाय ती फळां, म्हाका जाय ती फुलां, म्हाका जाय तें दूद, म्हाका जाय ती रायस, हे हांव म्हाज्याच पासून सुरवात करतलो आनी म्हाका जाय तरी हांव करपाक लागतलो. अशें न्ही हांव कामूय करतलो, खंय तरी गव्हर्मेंट जॉबाकूय वयतलो, पण तेच्याच बरोबर आमी जे हांगासरूय करतलो. सुरेश परब आमी खरोखर फेलिसिटेशन. आमी 20 कोटी रुपयाची सबसिडी दिता त्या गाड्यार भाजी विकपा खातीर. म्हळ्यार आमी हांगासर आसतल्यो पारंपारीक रित्या आमी जितक्यो भाजयेचे प्रकार आसले ते सगळे आमी नश्ट केले. तुम्ही पळयशात जाल्यार 95% फणस आमी वेस्ट केला. 95% फणस कोणूच खायना. पयलीं भाजी तरी खाताले, बरोबर बरं. आतां ती खायना कारण आमकां रेडीमेड हॉर्टिकल्चराच्या पिशवेंतली भाजी मेळटा. जाल्यार आमी फणसाची भाजी खावपाची सोडून दिली. ओके, आमकां पावसांत सगळ्यो भाजयो जाताल्यो, पण त्यो भाजयो हाडपाक आतां कोणूच वचना. तुवें वचना, कोणूच वचना, सगळ्यांनी बंद केलें. आमी त्या खातीर हांवें जें स्वयंपूर्ण गोंय म्हटलां पळय तें वगीच म्हणूंक ना. आमी स्वयंपूर्ण गोंय करते आसत जाल्यार तेची सुरवात ही स्वता पासून जावपाची गरज आसा. आनी ताका लागून आमचे स्वयंपूर्ण मित्र हे खूब बऱ्या पद्दतीचो प्रयत्न करता. ताका सपोर्ट गव्हर्मेंट पुराय सपोर्ट दिता. आमी जशें म्हटलें की सॉयल टेस्टिंगच्यान सुरवात जाल्या. किसान क्रेडीट कार्ड आसतलें, आमी दुधकाराक क्रेडीट कार्ड दिता. जो दुधकार आहा पळय न्ही ताका 5 रुपया इंट्रस्टान पयशे